मोगाळ गोंयकार भाव भयणां आनी गोंयचो सगळे न्यूज चॅनल सगळे प्रुडंट इन गोवा सगळे आनी सोशल एक्टिविस्ट आनी सगळे MLA आनी CM आनी तशेंच गोंयचे पुलीस हेडक्वॉर्टर जावं ल्हान पुलीस स्टेशनां जावं RTO हांव मिनीन फिलीप कोस्ता गिरदोले चांदोर सालसेट गोवा म्हज्या घरा नंबर 188/190 पायचें नांव जुझे डिकोस्टा मायचें नांव रुजादा डिकोस्टा लेट माय पाय सोंपल्यां लेट तेगेलो पूत कुयट शारां काम करता 2 वर्सां आदीं गोंय हांवें एक सेकंड हँड जैन घेयलोली आनी म्हज्या नांवार हांवें घेयलोली आनी आमगे मामी बरी ना हॉस्पिटलां बी वताय वो कितें सामान हाडपा जाय वो खूंय भोंवपा जाय ती गाडी हांवें घराको दवरलोली आनी ती गाडी फॅमिली लोकांगे मागोन हाडूं पडटा रात्यां कोणू बरो ना जालो लोकां फोन करून न्हिदलो मनशां उठावपा पडटा मागीर ती गाडी घराको दवरलोली आनी ती गाडी मुगेली चोरये गेल्या आनी चांदोर पुलिसांकूय हांव कंप्लेन ऑलरेडी दितलो तुमगे नंबर बी सगला तरी पूण तुमगे व्हिडिओ चोयताय न्हू हो म्हगे गाडी कोणी विकिल्या तें म्हाका लागना जावं भावान जावं तें चोरून नोयल्या तें म्हाका लागना म्हगे परमिशन नासतना मोको फोनाचेर उलोय नासतना म्हगे सायन नासतना तेणें गाडी वयल्या ती गाडी तुमकां RTO हिंगा थिंगा सोदूं वयच्या नाका ती गाडी गिरदोली रोगड्यांगे थिंगा मोटाय थिंगा हरजा पयल्या वाटेन पयलें कोपेल आहा धाकलोसो पुरीस आहा थिंगा आहा ती गाडी आनी त्या भुरग्यागेलें नांव सांगोता हांव आनी फोन नंबर दिता पुलिसान सगळ्यान कॉन्टेक्ट करचें कारण म्हाका हांवें कानून हातीन घेयलो जायत मागीर ताका मारग पडटलें हांव कायद्याचें कोता कितें कोत्ता तें सरकारागे कायद्याचें कोता देखून हांव व्हिडिओ कोता आनी कंप्लेनूय कोता आनी जरी तो तुमको जायना न्ही हांवें कानून म्हज्या हातीन घेयलो जाल्यार म्हाका कोटा हांवें कितें करूं जाता आनी कितको हाडटा ती मोदी वाडो MODDEM वाडो आयरिस्टो तो आयरिस्टो गोंया नंबर तेगेलो पूण हांव हिंगसान दिता +91726401041 म्हळ्यार गोंय आसा कोत जाल्यार 1 2 3 4 5 6 7 8 9 गोंय आसा तूं सेव कोत जाल्यार एशको मारपाचो 7226010441 आनी भायले कंट्री सा कोत जाल्यार +91726401041 ह्या भुरग्या कडेन ही गाडी आहा आनी त्या भुरग्यान मुगे परमिशन नासतना गाडी वयली भुरगो मू माय पाय तेगे सोंपल्याय मू हांवें बरेपणान एक सायडी हांवूय दुकां आसतना तरी पूण म्हाका हें लायव्ह विचार पडलें दुकां आसता पासून येवपा न्ही आसलो बरेपणान हें केलें बरे भाशेन मेळटोवपा बरे भाशेन क्लियर करपाक भावान ही केली म्हणटा भावाक अर्द पयशे दिल्याय म्हणटा आनी हांवें दिवपा लायलो म्हणटा आरे हाल्या हांव काजार जायन म्हगे बायले गोंय दवरतलो आनी हांव हिंगा जोडपा येतलो हाल्या म्हगे भाव म्हगे बायले विकतलो बायले तुमगे न्हयतले आं हाल्या बायले गोंय दवरता म्हगे बायलेकूय घेवन वयतले हाली गोर बँकां दोन पयशे काडले
आनी तुमकां तो लोन हारी करपा जावपाना आमगे परमिशन नासतना तुवें आतां त्यो म्हाका दादाकीर उलोवन गुंडाकीर तिगे दाखोवन सुबेज मोकोडे उलोवन पळय केलां न्ही तें काळीज मुगे दुखोलें आनी आतां हांव तुका सोडपाना आयरिश्टो हो तुका आतां हांव सोडपाना आनी तिगे पळय मामी भयण ती पळय हाय ती मुगेली एकदम बरी पूण तुवें म्हाका ह्यो दादागीर पळय उलयल्याय त्यो काळजा लागल्यो वयल्या मुट्टू तिगे केसो गाडी येशी कुसलोली येशी ती कुसलो गाडी कित्या घेच्या पावलो तुका जेवण जेवपा थिंग पयशे नाय मरे तूं लोकांगे गोरां राखोन दीस काडय मरे आं तिगे मायन पायन तुका सांबाळूं जायना मू तुका मशानाक घेवन गोरां राखोन जेवणाक वता तेणी शिकोवन तुका वाडयलो आं तूं पणजे मरे तूं तेंगे राखता मरे गोरां राखता मरे पोसक मरे तूं तेश उलयच पळय तूं वयल्या मोको दादागीर हे भाशेन उलयता न्ही तुका आतां डायरेक्ट सांगता आनी आलसीन ते मुगेले एकदम बरे आमी बारबो भोंवपाचे तेगे डॅडी ना आडी ना बारबो भोंवपाचे पूण तूं ह्यो म्हाका धमकी पळय दिल्याय न्हू दुकां आसतना तें म्हजें काळीज दुखोलें आनी आतां हांव सद्या गोंया पुलीस स्टेशनाची कंप्लेन करतलो म्हाका 24 वरां भितर चांदोच पुलिसान मुगे गाडी मुगे घराको पावना न्ही 24 वरां भितर तुका हांव उबान व्हरतलो आयरिश्टो हांव तुका तुज्या घरांत उबान व्हरतलो हें आतां हांव डायरेक्ट सांगता मागीर मुजगुन्यांक नाकाय मुगे 24 वरां भितर गाडी म्हाका पावों जाय तूं मागीर कोणाक पयशे दिले कितें केले तें म्हाका लागना हांव कानून हातीन घेतलो 24 वरां पुलिसांक गोंयच्या पुलिसां आनी आरटीओ टायमींग दिता 24 वर कंप्लीट जाली तुका सोडपाना म्हाका धमकी दिता ह्या ऑडियो घाल म्हाका धमकीता तुका बरे भाशेन उलयला बाबा अमके भाशेन तुका उलयता हांव तोंडकायेन तूं ऑडियो घाल म्हाका दादागीर सांगता जात तें कोर कोर्टां वयता तुका एश कोता तेश कोता आं तुका पयलीं सद्या राव थिंग घर ना मरे माशानाक हेडो पळो हा मरे पयलीं ओन घर काड लोकांक भीक मागोन तुवें ती गाडी घेयली म्हूण सांगत तूं तें दिको हा मोकोडे माय पायना भोंगो चुरचुरे माय हें केलोलें तोंडकायेन उलयलोलें वयल्या तूं म्हाका धमकी दिता मुगे गाडी ओनर हांव वयल्या म्हाका धमकी दिता आनी तूं जाणा आख्खो संवसाराक मुगे विडियो पावता हेजे तिगे फोटो येतलो हेजे तिगे फोटो घालन हांव हो युट्यूबार घालतलो उडकासर फोटो घालन तिगे युट्यूबार घालतलो चोयता हांव तिगे कितू गुंड आहाय आनी मुगे कितू गुंड आहाय तो कळटा तुका कितूक दीस जाला ते मुगे कांय चयलो ना कळटा तुका आनी सगळे गोंयकार आमगे मोगा बाबडे सांगता जाय ते बाबडे गाडी घेताय जावं लंडन अमेरिका हूंय वयताय तुम बाबडी आपणे घराको कोण भाव चलयतालो कोण चलयतालो तेंक जाणटेल्यांक कोणाकूय हूंय व्हरपा जाय एश गाडी दवरताय पूण तुम कितें कोताय आपणागे फ्रेंड कोणाकूय गाडी गरज जाल्यार तेका दिताय गाडी भोंगो वच दी पूण तिगे गाडी वयलो कोणी कोणाकूय विकिली तेदो तुका राग येतलो न्ही तिगे गाडी ती म्हाका चलोवपा दिल्या मातशें वचोन यो म्हूण म्हज्यान निकू आतां आनी त्या मनशान घेच्या जाता तूं वयल्या मुटणी आतां इन्शुरन्स फारीक केला हे डोर कितें सारकें केला त्याच 1 रुपया पासून हांव दिना 1 रुपया पासून कळटा तुका तुका म्हज्या पांयाको हांव नाक जोरोवपा लायना न्ही म्हज्या पांयाको नाक जोरोवपा लायना न्ही म्हजी कान कातून भायर मार आमगे तो येयलो जाय तूं हांव फाल्यां येता टिकेट काडून फाल्यां येता आमगे तो खंयच्या टायमार येयलो जाय तूं फाल्यां येता हांव उडकासतर आतां तूं सॉरी मागोशी गुन्या बोगसाण मागोशी हें फॉरगिव ना तुका आमगे खंयच्या टायमार येयलो जाल्यार खंयच्या टायमार टिकेट काडून येता कॅन्सील कोन्न येता हांवें तुका शिकयता बादशागे पावर म्हणटा कितें तो म्हाका धमकी दिता तूं केन्ना रे आं तुवें कितें चयलां तूं केन्नाचो म्हाका धमकी दिवपाक तुमचे बऱ्या गेल्या वयले आमी शाटीर येताय मरे तुमी चांद्र पुलीस स्टेशनाचेर मडगांव पुलीस स्टेशनार PI फोन करता तिगे घरा धाडटा आतां वदारा भितर चोय